हाँ हाँ चलेगा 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 ये सर आमटेणी धरणीचे ते गेटीचे काम चालू आहे काम चालू आसा काम चालू आसा आज पळय उदक सगळी कमी जाला आनी भितरल्यान जो गाळ काडपाक जाय तो तातूंत पयलीं डिपोजीट जाल्लो तो गाळ काडटा आनी म्हजे पण फाल्यां म्हटल्यार कॉन्क्रिटींग सुरू जावपाक जाय गेटीची एकदां कॉन्क्रिटी बेस कॉन्क्रीट तशी तयार जाली की ताजे मागीर ते गेट्स बसयतले पूण जुलय एंड तुमी म्हणलेलें काम सुरू काबार दोन जातलें चार फरक पडटा पडना न्ही सो आनी कितले दीस शेवटी लक्षात घे म्हजी तारखे पेक्षा कितली परफेक्टली तें टॅक्निकल काम जाता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी बरी तारीख दिली आनी घिसर घाईन सगळें केलें आनी परत येतात तें जावपाक जाय सो आनी तशी उदकाची आमकां अडचण कांय ना प्रॉब्लेम काय जावचो ना वी हॅव प्लेंटी ऑफ वॉटर ओके सर काल जे बिल आयला न्ही जे गव्हर्मेंट लँडाचे ते एनक्रोचमेंटाचे त्या बिला कडेन कशे तरेन पळयता ते कारण एकदम उत्तम बील आता फॉर एक्झाम्पल उदाहरणार्थ म्हजें घर आशिल्लें जुनें घर आशिल्लें 1961 बांदिल्लें तेन्ना भाटकारान देवस्थान आमी उतर घातलें देवस्थान जमीनची उतर घातलें देवस्थान महाजनान म्हटलें बांदा तुमी अशें बांदलें मातयेचें घर बांदलें नंतर मागीर तेका भायल्यान प्लास्टर काडलो आनी तें घर पूर्ण जाल्लें आसा आतां रावता आमी तातूंत कितलीं वर्सां जालीं पूण म्हजे कडेन डॉक्युमेंट किंवा दादा कडेन म्हज्या बाबाय कडेन डॉक्युमेंट्स कांय नाशिल्ले सो सरकारान अशे प्रकारची जी घरां आसा आनी सगळीं जवळ जवळ सगळीं घरां तशींच मिटून वता हांकां सगळ्यांक मान्यता सामकी कायदेशीर मान्यता प्राप्त करपाचो विचार जो आसा पळय अत्यंत स्तुत्य असो हो विचार आनीक आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे त्या बद्दल अभिनंदन करता की इवन काही वेळा आमचें सुद्दां लक्ष येवं नाशिल्लें पूण तांचे हे लक्षात आयलें आनी तांणी तें सामकें म्हणजे ऑन द वर फुटिंगाचेर तशें हें बील हाडिल्लें आसा जेणे करून ऑपोजिशन म्हणटा फक्त वोट बँका खातीर मायग्रंट्सांक हेजो चड फायदो सी एक लक्षात घ्या कारण तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दत्तगड सारको एक एरिया आसा ते सायडीन जो आमी पळयतात दत्तगडार जे लोक आसा त्या लोकांक जवळ जवळ सगळ्यांची लायसन्स मातशी अशी ना तशी लायसन्स आसात आनी त्यामुळे दत्तगडार प्रॉब्लेम जावो आनी दत्तगडार तशें पळोवपाक गेल्यार वोट्स आसा आमचे मूळ जे लोक आसा तीच वोट्स चड आसात सो इज नॉट वोट बँक ते लक्षात घेयात विरोधी लोकांचो तो भागच की खंयचें सरकार बरें काम करता पळय न्ही तें वायट कशें हें दाखोवपाचें हो तांचो प्रयत्न आसता कितें आसता आमचो प्रयत्न लोकांचें बरें करपाचें हें सरकार शिवाय अजून कोण करूंक शकना आनी त्यामुळे सरकारांतले प्रत्येक भागीदारी जे आसा पळय मिनिस्टर जे आसा पळय ताणें बरें काम कशें करपाचें ह्या गजाली कडेन कटाक्षान पळयतात आनी करपाक पळयतात तुका तें आतां एक उदाहरण दिवन सांगलें तुजे घराचें खरेंच ह्याच लोकांक बेनिफीट जातलें काय मायग्रंटा खातीर सी मायग्रंट समजा आतां 1962 63 64 आयिल्ले अशें करुया आतां उदाहरणां म्हाका जे शिकोवपी काही टिचर आशिल्ले पळय न्ही ते महाराष्ट्रांतले आयिल्ले आशिल्ले आनी ते तेन्ना